जेन्ना एक रेझोल्युशन हांवें मांडलें जे स्लम्स ज्यो इनलिगल स्लम्स गोंयभरांत जाल्ल्यो आसा, गोंयांत हेच्या पयलीं केन्नाच स्लम्स नासल्यो, केन्नाच नासल्यो. बस्ती म्हणटा स्लम्स ह्यो म्हणल्यार तो आमकां खबर वचनासलें. पण ह्या आतां सद्या इतल्यो स्लम्स जाल्ल्यो आसा आनी आख्खे म्हणल्यार जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा ते हांकां सपोर्ट करता, ते तेंची मतां घेवपाक वयता, ते तांकां इलिगल एक्टिविटीज करपाक प्रमोट करता, ते तांकां स्कीम दिता, ते तांकां आधार कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड ही सगळी फॅसिलिटी प्रोवायड करता. प्रत्येक स्कीम रेझोल्युशन्स जे आसा ते सगळे तांकां दिता, ते तांकां म्हाजें घर दिता. आयज म्हाजेर घराची धोरणां घेवन मुखेलमंत्री जो आसा तो प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवता, ते म्हणटा म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर कितें? हे स्लम्स ज्यो इनलिगल आसा तांकां रेग्युलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा, तांकां लिगलायज करपाचें म्हाजें घर जाल्लें आसा. ते कोमुलदार जागे जे आसा ते गव्हर्नमेंट जागे आसा जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून दवरले, हे रेग्युलायज लिगलायज करपाक लागून हो मुखेलमंत्री वावुरता.